आजची जी ही प्रेस आपयला म्हाका सगळ्यांक खबर आसा 18-19 तारखेक शिवजयंती आसा आनी ही शिवजयंती गोंय ट्युरिजम डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी शिक्षा विजन हाका जोड पावलो म्हणून आमी शिवजयंती सेलिब्रेट करता आनी म्हज्या बरोबर आसा आमचे चेअरपर्सन विजयकुमार नाटेकार तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे मंडळ अध्यक्ष कौस्तुभ पाटणेकार आमचे शिक्षा विजनाचे सेक्रेटरी दिलीप धारगळकार आणि आमचे सगळे जे प्रमुख हाचे शिवजयंतीचे प्रोग्रामाचे आमच्या बरोबर आसा आमचे माजी कावन्सिलर माजी उपनगराध्यक्ष शिवजयंतीच्या दिसा महाराजांची जयंती साजरी जातली आनी सकाळी 9 ते 10 वर जातली आनी ह्या वेळार हांव आसतलो आमचे मयाचे आमदार प्रेमेन शेट आसतले आमचे नगराध्यक्ष आणि सगळे नगरसेवक आसतले सरपंच पंच आसतले आनी सकाळी आमी दोनूय छत्रपती शिवाजी महाराज जे शांतादुर्गा स्कुला कडेन आसा आनी छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो जो हांगा मामलेदार ऑफिसा कडेन हाका दोनूय ह्या पुतळ्याक आमी हार घालतले सांजचे 4 वरांचेर भव्य शोभायात्रा काडटले आनी ही शोभायात्रा आमी बोर्डे वडाचा वडा हांगा सुरू करतले आनी ही सगळी यात्रा जी मैदाना कडेन येतली आनी हे शिवजयंतीची छत्रपती शिवाजी महाराजांची पालखी आसतली दिंडी पथक आसतले घोडेमोडणी पथक आसतले लेझीम पथक आसतले ढोल ताशा पथक आसतले आनी 2000च्या वयर शिवप्रेमी ह्या मिरवणुकीत सहभागी जातले सांजचे 6 वरांचेर बक्षीस वितरण आनी सत्कार समारोह जातलो आनी ह्या प्रमुखपणान गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतले हेर मानेस्ते आसतले भारतीय जनता पार्टीचे नवनिर्चित अध्यक्ष दामू नायक हांकांय आमी आपयतले तशेंच बाकीचे सगळे आमचे चेअरपर्सन कावन्सिलर आसतले मंडळ अध्यक्ष आसतलो कौस्तुभ पाटणेकार आनी सांजचे 7:30 साहिल भारती आणि आशा पांडे कोल्हापूर निर्मित मराठमोळा कार्यक्रम शिवयान हो सादर जातलो आणि हो प्रोग्राम जो आसा तो एक 2.5 वरांचो सुमार प्रोग्राम आसा ह्या प्रोग्रामान जे आमी डिझायन केल्लो आसा म्हणजे हो प्रोग्राम डिझायन करपाक म्हाका दिसता आमची टीम लास्ट म्हयनोभर हे काम करत आसा आणि ह्या प्रोग्राम जो आसतलो हेतून रामायण ते शिवकालीन इतिहास सगळे दर्शन जातले हो आमी मुद्दाम कस्टमायज करून घेतलेलो आसा लास्ट 1 म्हयनो आमी हेचेर काम करता आणि परत एकदा आमचे जे सगळे प्रमुख आसा तांच्या मनापासून आभार मानता की ते लास्ट 1 म्हयनो हे सगळे काम करता म्हजी सगळ्या लोकांक रिक्वेस्ट आसा की ह्या प्रोग्रामाक 2 दिसा लोकांनी मोठ्या संख्येन पार्टिसिपेट जावची आणि हो प्रोग्राम सक्सेसफुल करपाक मदत करची म्हणजे असा ऐतिहासिक नाटकान पुढच्या वेळा आमी जे मेल्स म्हणजे असं पळय पुरुष कलाकार असले तेंच्यांनी शिवाजी केल्लो किंवा अनेक भुमिका केल्ल्यो तेंचे सत्कार केले हे फावट ऐतिहासिक नाटकांत ज्या महिलांनी आपलें योगदान दिलां अश्यो डिचोली ज्यो आसा पळय त्यो मतदारसंघांतल्यो महिला तांचो जो आसा पळय तो हांगासर 10 महिलांचो सत्कार जो आसा पळय सुवाळ जातलो त्या खातीर आमी चांचपणी आमची सुरू आसा की उत्कृश्ट अशें तेंच्यांनी हें केल्लें जें आसा पळय तें आमी तांचो सत्कार करतले